पणजी शिगमोत्सव समितीन शिगम्याची माहिती दिवपा खातीर पत्रकार परिशद घेतली। 37 वर्सां ह्या समितीन पुराय केल्ल्याचें शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष श्रीनिवास देंपोन सांगलें। पळयात आयोजकांनी दिल्ली पुराय माहिती। तुम्ही पळयता जशें आमी आज म्हाका दिसता 37 वर्सां जाता आमकां। तुम्ही पळयता आमी ज्या रितीन हांगा शिगमो चलयता, कारण काही आव्हानां येता खुबदां, कित्याक पणजे आतां स्मार्ट सिटी जाल्ल्यान थंय कितलेशे चेंजीस जाल्या, पूण आमी खंय खंय जे आमी सरकाराच्या सहकार्यान, म्युनिसिपॅलिटीच्या सहकार्यान खंय खंय आमकां जो जागो दिता तितले आमी आव्हानां पेलून आमी शिगमो दाखयल्लो आसा। तशेंच पणजे हो शिगमो गांवांतल्यान शहरान हाडपाक पणजे शिगमोत्सव समिती ही पयली समिती। आतां सगळ्यांनीच केला शिगमो आनी बरी गजाल, सगळ्यांनी केला तो, आनी सगळ्या गांवांत जाता, शहरान जाता, आज प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता म्हणल्यार जाता, आनी ती एकदम बरी गजाल आसा की आमची खरी गोंयची जी संस्कृती आसा ती आमी आज लोकां पर्यंत पावयता। आनी हांगा पणजे कॅपिटल शहर जाल्ल्यान ताका आनी एक एडवांटेज आसा, म्हणजे जायते ट्युरिस्ट येता आनी ट्युरिस्टां कडल्यान आमकां जो फीडबॅक मेळटा, म्हणजे आमकां खबरूच ना म्हणून की गोंयांत इतली म्हणजे संस्कृती आसा, इतली कला आसा, आनी ती बी गांवांतल्यान। आनी आमची शिगमोत्सव समिती सदांच एकबळ काम केल्लें आसा। हांगा आमच्या समितीन केन्नाच वाद विवाद जायना, आनी हे एकतेन काम करून हे आज तुमी आज ह्या ऑफिसान बसल्या ती आमची शिगमोत्सव समितीचें ऑफिस। म्हाका दिसता ही अतिताय जावची ना म्हणल्यार की एकुलती एक शिगमोत्सव समिती आसा जाची स्वताची जागा आसा, आनी स्वताची जागा घेवन आनी म्हाका दिसता 25 लाख फिक्स डिपॉझिट आसा, 50 लाख फिक्स डिपॉझिट आसा। म्हणजे खंय तरी तुमी म्हणजे एप्रिशिएट करतले की हे जे म्हजे सगळे जे कार्यकर्ते आसा हांगा, मंगलदास नायक बसला, शांताराम नायक बसला, बाब नार्वेकार बसला, सगळ्यांनी आपलो जे घाम काडून असो, आनी सागरूय जाणा आमी इतले वर्सां सागरूय आमचे बरोबर आसता, हय तेच फावंडर मेंबर, म्हणजे सगळ्या समितीन इतले एकमेव काम केल्लें आसा, ताका लागून हे तुमकां फळ दिसता। आतां मुद्द्याचेर येता, मेन मुद्द्याचेर म्हणजे आतां शिगमो लागीं पावलो। आज आमचे कार्यकारी अध्यक्षान वचून महालक्ष्मी देवाचो मान केलो, तिका व्हटी दिली 3 मार्च, जो आमचो पयली देवळान वचून देवाक नमस्कार करून, देवाक नाल दवरून, आनी मागीर आझाद मैदानाचेर जी आमी सगळ्यांक तुमकां म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय बी आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक, पणजेचेच न्हय पूण दूर दूरच्यान लागच्यान खंय येता ते हांगा आमी बरोबर सगळे मेळून शिगमो साजरो करतले आनी रंगपंचमी जातली। पळय तो कार्निवाल रुटूच आमी फॉलो करतले, कित्याक ह्या ओल्ड रुटाक आमी खूब ट्राय केले, तरी आसतना आतां थंय कितें जालां, भितर कंजेशन जालां, 4 ट्रॉलीचे व्हडले फ्लोट येता, त्या कारणान थंय भितर ते फिरपाकूय मेळना, थंय रेस्टॉरंटां जाल्यात, ओल्ड लोक रावतात, आनी शिगमो असो लेट गेल्ल्या कारणान पयलीं शिगमो 10-11 पासून काबार जातालो, तो सेंटर पणजे आसा त्या लोकांक त्रास जायनाशिल्ले। खुबशे पोल्युशन आनी बँड आनी हे सगळे आवाज आसा पळय तेंचे ते फ्लोटांचे, त्या खातीर खूब ऑब्जेक्शन वचून कलेक्टरा कडेन आनी खुबशे म्हाका दिसता कंप्लेनी गेल्ल्यो आसा। आमी लोकांच्या रिस्पेक्टान आमी तोच रूट दवरला। खरें म्हटल्यार आमकां भितरलो रूट आसलो जाल्यार खरो सुंदर आनी बरो रूट आसलो, पूण पयलींची आनी आतांची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार तें काम चल्लां, आनी जे फुटपाथी आसा पळय तेचेर हे सगळे पंडाल आनी हे घालपाची आतां परिस्थिती उरूना, जशें टुरिजम डिपार्टमेंटूय हे घालता। ट्रॅफिक जो आसा पळय तो मॅनेज करतले ट्रॅफिक डिपार्टमेंट, तांकां आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आहा, लेटर दिल्ली आसा, सगळी परमिशन आमचे कडेन आसा। त्याच प्रमाणे CCPची परमिशन आहा, इलेक्ट्रिसिटीची परमिशन आहा, कलेक्टर, आझाद मैदान जे सगळे प्रोग्राम जावपाचे हे सगळे टोटल जी लागता पळय, इवन इन्वायरमेंटल जे तेंच्यांनी आतां पोल्युशन म्हणून एक केला तेची काडचें पडटा। खुबसो खास्तिकेचो हे आसा भाग आसा तो, की तुमी ऑनलायन वचून करपाक जाय मेळना, तांकां वेंडर आसा तांचे सगळे प्लॅन दिवचे पडटा, तेंच्यानी आमी इवन मिटिंगेक उलयल्ले ते एक्सेप्ट जावन आमी आतां सगळे तयार आसा। पयलीं एक मिटींग जाल्ली टुरिजम डिपार्टमेंटान की हे जे लेट जाता पळय, जे तुमकां रोमटामेळ जे त्रास जाता तेंच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी प्रत्येक सेंटरांनी जबाबदारी घेवपाक जाय, तांकां आफोवन, आनी कोणाचेर अन्याय जावचो न्ही म्हणून एक कितें करचें की लॉटरी सिस्टम करची। त्याच बरोबर तांच्यांनी बाबा ह्या वर्सा कितें केलां की जवळ जवळ 300-400 लोकांचे जे मेळ आसले ते रेस्ट्रिक्ट करून फक्त 150 लोकांचोच मेळ करचो असो केला।
पण आता 400 लोक जर तुम्ही प्रत्येक वाड्यार जर ते ट्राय करता त्यांचो म्हणजे रोमटा मेळांचो एक हें आशिल्लो प्रश्न जाल्यार आमी त्या लोकांक कमी कशें करतले तर थंय तांच्यांनी म्हणलें की तुमी कमी करपा खातीर 150 लोकांचो जर करतले त्या लोकांनी सांगलें की आमी 2-3 करतले आता गव्हर्मेंट तेजेर कशें टॅकल करतलो तें आमकां खबर ना. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.